सगळ्यांनी देव बरं करू. योग दिनाचे कार्यक्रम आम्ही आजच्या दिसा आम्ही करतात. तुमकां खबर आसा योगा हो प्राचीन काळापासून आमचे जाणटेले लोक करीत येयल्ले आसा आनी एक आमचे भारत देशाची ती एक जीवन शैली जावन आशिल्ली. ताजे नंतर आमचे ऋषीमुनी हांच्यांनी इतलो योगाचो प्रसार आमी करपाक फुडें पावले. ताजे फुडें आमचे माननीय प्रायम मिनिस्टर मोदीजी योगा डे हो डिक्लेअर करपाचो पयलीं योगा डे 21 जून हो योगा डे हो डिक्लेअर करून भारतूच न्हय तर 175 कंट्री प्लस लोक आमच्या कंट्रीनी हो योगाचो प्रसार केलो आनी आज 175 आनी ताच्या वयर देशांनी हो योगा डे आज मनयतात. बरी आनंदाची गोष्ट आसा. भारत देश आमचो नंबर 1 जावपा खातीर हो योगा एक मेन आमचो एक सूत्र आसलो. तर वेगवेगळ्या हातूंतल्यान आमी नंबर 1 वचपा खातीर आमची वाटचाल जाल्ली आसा. त्याच बरोबर आमी गोंयांनी आमच्या पतंजलीच्या योग वर्गाच्या वतीन किंवा पतंजली योग समितीच्या वतीन गोंयभर अशेंच आमचे कार्यक्रम चालू आसा. ताचोच भाग आमी हांगा आमचो फाटले 10 वर्सां जाले थ्रिफ्ट योग वर्क फोंडा हातूंत आमचो योग वर्क चलता. थंय आमी हांगा 18 एप्रिलाक हांगा शिबीर लायले. उपस्थिती चड आसल्या कारणान आमकां तो योग वर्क घेवना म्हणून तो शिफ्ट आमी हांगा केल्लो आसा. आनी ताचोच एक भाग म्हणून आमी आज हो 11वो जागतीक योग दिन आमी हांगा साजरो करपाक आसा. तुमकां सगळ्यांक मान्यवरांक आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या शिबिराक तुमी पार्टिसिपेट जाल्ले योग दिनाक तुमी सहभागी जाल्ले बद्दल हांव आमच्या योग वर्गाच्या वतीन तुमचे हार्दिक स्वागत आनी अभिनंदन करता. आतां फुडें आमचो एक सन्मानाचो सोहळो आमी आतां सुरू करतात. तुमकां खबर आसा आमचो जेन्ना आमचो रामदेव स्वामी 2000 हांगा आयलो तेन्ना जर आमच्या फोंड्यान हे सगळे कार्य मोठ्या प्रमाणात सुरू जालें. आनी रामदेव स्वामी येवचे पयलीं फोंड्यान जागृती करपा खातीर आमचे मध्यलोच एक योग साधक योग शिक्षक वयस हाणें लोकांक जोडून राजीव कला मंदिर बूक केला आनी थंय ताणें योग म्हणल्यार कितें प्राणायाम म्हणल्यार कितें कसो करप एक्सपर्टाक हाडून एक शिबीर लायलें. आनी त्या दिसा पासून मागीर रामदेव स्वामीन आमच्या गोंयाचो प्रसार केलो. त्या दिसा पर्यंत आज पर्यंत तेजी वर्सां 84 जाल्या. पूण प्रत्येक प्रोग्रामाक जेन्ना जेन्ना आमी आपयतात तेन्ना आमचे फूल शिबीर एटेंड करतात आनी आपल्या कडेन जाता तसो योगा करता. 84 क्रॉस जाल्ले आसा. ताचो एक नमुनो आमचे मुखार दवरून प्रेरणा दवरून आमी आमचें आरोग्य बरें उरपाक 84चेर आमकांय अशें येवपाक मेळपाक संदी मेळपा लागून ते एक तुमचे मुखार दवरलेले आसा आमी आनी तेजो आज आमी हांगा सन्मान करता. ते जावन आसा बाब मनोहर बाब केळवे. ताका हांव आमचे मुखेल सोयरे नितीन बाब सादर करता. तांकां शाल श्रीफळ दिवन तांचो सन्मान करता. सगळ्यांत पयलीं हांगा योगा घेवन क्लास निवड करपाचें सगळें काम पयलीं येवन करतात. जगभर जगात गोंयांत दिसून येता. कारण हो आमकां येयल्लो योग दीस करपाचें खरें आमकां लाभ जाता. आमच्या पुर्वजांनी साधू संतांनी जे आमचे
योगा करून ते समाजात एक उत्कृष्ट असे कसे मनीस निरोगी रावचे हे दृष्टिकोनान हो दीस मनयलो गेलो वता. ह्या सनातनी धर्मान आमकां हो एक योग्य असो एक उपक्रम राबून दिला. तो आमी आयज जगाच्या 175 देशांत पावयतात. केलो सुंदर असो कार्यक्रम. ह्या कार्यक्रमाक म्हजे उपस्थित बांदोडा पंचायतीचे सरपंच बाबा रामचंद्र नाईक, असिस्टंट इंजिनियर बाबा आनंद शेख, प्रुडंट मिडियाचे फोंडा तालुका प्रधान बाबा विवेक प्रभू, लोकमान्य बँकेच्या सौश्रिया, तसेच हे सगळे घडोवन हाडपाक गेले कित्येक वर्सां जाली आनी ह्या हॉलान म्हाका दिसता जवळ जवळ 2 वर्सां जायत. विविध शारीरिक जीवना खातीर योग्य असे वेगवेगळे उपक्रम घडयतात ते बाब दिनेश नायक उपस्थित सगळे आयच्या ह्या शिबिराक आयिल्ले भाव भयणी. सगळ्यांत पयलीं आयच्यो इंटरनॅशनल योगा दिसाच्यो तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. योग हो एक आमचो पुरातन काळांतल्यान आयिल्लें एक साधन, एक शारीरिक जीवन तंदुरुस्त रावपाक, एक आमी हेल्था बाबतीत जागृताय रावपाक कितलेशीक म्हणजे हजारो वर्सां जाली हें चालू आसा. पूण एक जागतीक स्तराचेर ताचो प्रसार जावचो ह्या निमतान आमचे पंतप्रधान माननीय श्री नरेंद्र मोदीजी हांणी एक उपक्रम हाती घेतलो की जगभर जर योग प्रसार जातलो जाल्यार एक ताका नाव येवपाक जाय. एक इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचेर ते पावपा खातीर एक इंटरनॅशनल योगा दिवस तांणी डिक्लेअर केलो आनी ताका जगभर मान्यताय मेळ्ळी. एक बरे विचारूय येता म्हणजे एक मेंटल पीसूय मेळटा. आमी बाकीचे एक्सरसाइजूय आसा पूण त्या एक्सरसाइजान मेंटल पीस मेळना. एक आमी म्हणटा सायकोलॉजिकल एक ताका वर्ड आसा लक्षांत येना. पूण जेन्ना प्राणायाम करता आसत किंवा ध्यानात बसता तेन्ना एक तुझे सगळे जे आमचे स्ट्रेस आसा किंवा जे टेन्शन्स आसा ती सगळी विसरता आमी आनी एक बरे फुडलो दीस घालोवपाक एक बरी चालना मेळटा. आनी त्या खातीर अशे हे कार्यक्रम तुमी सदोदीत करचे. ह्या खातीर पंचायत आसा, PWD आसा, म्हजो ट्रस्टा तर्फे कितें ना कितें सहभाग आसतलो तातूंत पावना. त्या खातीर परत एकदां तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. फुडले तुमचे सगळे कार्यक्रमाकूय खूब खूब शुभेच्छा. धन्यवाद. आंतरराष्ट्रीय योग दिनाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. आज हांव तुमच्या फुडें आसा आभार प्रदर्शनाचे कार्य करपाक. आमचे मुखेल सोयरे नितीन ढवळीकर हांकां आनी एका कार्यक्रमाक वचपाचें आसा. त्या खातीर हो कार्यक्रम थोडक्यात आटपून घेतलो आमी. तर सर्वप्रथम आजचे चीफ गेस्ट बाब नितीन ढवळीकर आमच्या चडांत चड आभार. त्यांनी आपलो मोलादीक वेळ आमच्या खातीर दिलो आनी ते आमच्या बद्दल सदांच कसलोय कार्यक्रम आमी करूं ते सदांच आमकां तेंचो सपोर्ट आसता आनी तेंच्या स्पोर्टीन आमी फुडें सरता की फाल्यां कितें अशें अडचण जर येयली आमकां कितें तशें जाल्यार ढवळीकर ट्रस्ट हें सदांच आमच्या फाटीं आसता. आनी त्या खातीर सगळ्यांच्या वतीन हांव ढवळीकर ट्रस्टाचे आनी खास करून नितीन बाबाचे आभार मानता. दुयेंसा कडेन पावता म्हणजे खंय तरी डायबिटीज वाडटा, प्रेशर वाडटा आनी सगळे कडेन धांवपळ सुद्दां हे निग्लेक्ट जाता की बाबा टायम मेळना. पण खरें म्हणजे टायम मेळना आसतना टायम काडपाचो आसता आपणें. आनी खरें म्हणजे सांजचे दिसाक सुद्दां कसोय आपलें 1 वर जावं 45 मिनिट्स तरी आपल्या स्वता कडेन आपलें व्यायाम करपाक दिवपाक जाय जेणे करून आपलें हेल्थ बरें उरतलें आनी कसलीच आपल्या दुयेंसाक लागीं येवपाना, डॉक्टराची गरज पडची ना. सो खरेंच बरें दिसता हांगासर येवन आनी हांगा खबर अशें पयलीं मातशें न्यू अशें दिसलें 1-2 दीस पूण मागीर सगळे जे लोक हांगासर येताले योगा करपाक तेंच्या वांगडा बरें मेळोन हांसो खेळोन डेली येवन आमी हो हॉल जो आसा फ्री ऑफ कॉस्ट डेली हांगासर येवपाक हांगासर हो उपलब्ध करून दिले आसा. चितीसगड कपालभाती स्ट्रोक माराक माहिती बोर्डाचेर रावन कपालभाती स्ट्रोक माराक वॉर्ड भितर वचून 4 लाख वॉर्ड भितर वचून
विश्राम. ब्रीद आउट. आता पाय मध्ये घ्या जोरात. पाय मध्ये घ्या जोरात. दोन्ही हात लॉक करा. माथ्यात टच करा. सगळ्यांनी राईट साइड घेवपाच्या नाल्यार स्पेस कमी हा प्रॉब्लेम जाता. सगळ्यांनी राईट आपली राईट राईट साइडीन बेंड जावपाचे. हात वयर काडा आणि राईट बेंड जाय राईट साइड. हे स्टेजीन मातसो वगत रावा. कपालभाती 10 स्ट्रोक मारा. Breathe out. Breathe out. Breathe out. Breathe in. Next side. Breathe in. Breathe out. मी स्वतःला एक निरोगी, शांत, आनंदी आणि प्रेमळ माणूस बनवण्याची प्रतिज्ञा करतो. माझ्या प्रत्येक कृतीतून मी माझ्या भोवती एक शांत आणि प्रेमळ वातावरण निर्माण करण्याचा प्रयत्न करेन. मी सध्या कोण आहे याचा मर्यादा तोडण्याचा आणि संपूर्ण जगाला माझे स्वतःचे म्हणून समाविष्ट करण्याचा मी प्रयत्न करतो. माझ्या स्वतःच्या जीवनाचे इतर प्रत्येक जीवनाशी असलेले नाते मी ओळखतो. त्यातील सर्व गोष्टीची एकता मी ओळखतो. आता संकल्प घेऊया मी. मी स्वतःला एक निरोगी, शांत, आनंदी आणि प्रेमळ माणूस बनवण्याची प्रतिज्ञा करतो. Society Limited, Fonda branch, and together we all of our staff come from Lokmanya Society, especially to attend your program on this special occasion of International Yoga Day. Jai
blank. 3, 4. 1, 2, 3.